तर आमच्या मनात असा वॉर्ड नंबर टूचे प्रत्याशी बाब चंदन मांद्रेकर काँग्रेस पक्षा खातीर ते सारखे एकतळा मळाचे असे एक सारखे कार्यकर्ते ग्रासरूट लेवल वर्कर तर त्यांच्या कडेन जाणून घेऊया की ह्या वॉर्डाच्यो समस्या किती असा आणि ह्या वॉर्डा विषयी त्यांचा प्लॅन आणि त्यांचा विजन किती असा. तर चंदन बाब वेलकम टू इन गोवा. वेलकम. तर चंदन बाब आमकां एक पयली मुख्य मुद्दो असो की हो जो गाव असा हो सारखो फामाद हांगासर असे पयस पयसल्ल्यान लोक जागे घेऊक सोदता कित्याक एक थंड असो हो गाव. तर ह्या गावाच्यो अश्यो बेजीक जे गांवकार आसात जे रहवासी आसा त्यांच्यो बेजीक समस्या किती किती असा. पळय हो आसगांव म्हणजे बरो फेमस आणि आसगांव हे लोक आहात तुम्ही पळयतले आसगांव ह्यो एंटीक घरां ही अशी घरां तुमकां खंयसरूच पळोवंक मेळचें ना तेका लागून ही एंटीक घराक लागून हो भरपूर फेमस जालेलो आसा. आनी तुमी पळयतले आयज हांगासर डेल्लीवाले बेंगलोरवाले खंयचे खंयचे लोक येवन हांगासर हे जागे घेता म्हळ्यार एक बरो फामाद को गांव जालेलो आसा. आनी हांगासर आयज तुमी पळयशले हॉटेलां येयल्या विला येयल्या रेस्टॉरंट आयल्या बरीं बरीं नांवांची रेस्टॉरंटां हांगासर येयल्या. तर एक असे व्हडले व्हडले गाजलेले असे व्हडले व्हडले ब्रँडाचे असे हांगासर रेस्टॉरंट्स येयला बरोबर आहा तुमचे. आता ह्या व्हडल्या व्हडल्या नांवाच्या भितर तुमचो आसगांवचो सर्वसामान्य मनीस खंय तरी शेणटा अशें तुमकां दिसना. हय खुबशे असे कितें आयको हें जालां की हांगासर आसगांवचे मेन हे जे लोक आहा आमचे गांवचे लोक आहात तांकां हांगासर जॉबां क्रिएट केल्लीं ना. हांगासर मेन म्हणटा पळय ते आसगांवकारांक हांगासर खंयचे भुरगे जावं यूथ जावं कोणूय आयज तुमी पयशे येयले ते भायर खंयसर दुसऱ्या हितून वयता की हांकां हांगासर हे जॉब मेळलेले हे आयज हांगासरूच रावपाचे म्हटल्यार हांगा जे सरपंचान जे वॉर्ड मेंबरान हे खंयच लक्ष दवरूंक ना. हेंचेर एक्चुली हेंच्यांनी लक्ष दवरून तांकां खंय बरें बाबा जॉब मेळटा हेंचेर पयलीं तेंच्यांनी हे दवरूंक जाय आसलें. आतां गांव ग्राम पंचायती वेंचणूक म्हणना फुडें येता बुनयादी गजाल्यो येतात भितर मागीर रस्ते जावं गटर जावं लायट इलेक्ट्रिसिटी. आतां ह्या बाबतीन हो गांव कसो कितें आयच्या हितून पयशे जाल्यार तुका हांगा उदकाचो मेन प्रोब्लम आहा. उदकाचो लोक हांगा उदकाक लागून खूब हे जाता. आयज तांकां हांगा हांव हे करिना ते उदीक खूब आहा पूण हे हांगा आसगांवकारांक उदीक मेळना. आसगांवकारांक उदीक मेळना कारण की हे आतां पावसाच्या दिसांनी हांकां उदीक मेळटा मागीर जेन्ना गिमाच्या टायमार हांकां उदीक भरपूर शॉर्टेज आसता कित्याक नळाचे सप्लाय मातशी शॉर्टेज आसता कित्याक खूब हें आसता न्हू म्हणून शॉर्टेज कमी आहा म्हण आसगांवान ह्यो जे आसगांवचे पंचायती उदकाक भरपूर सफर जाता हे लोक. आसगांव बद्दल आनीक जर उलोवचें जाल्यार हांगासरले एका टायमार अशी जांबळां बिमळां बरी फामाद अशी आसलेली आतां ते पळोवपाक खूब कमी दिसता म्हणटकूच ह्या अशे हाजे खातीर तुमचो कितें प्लॅन आसा की एक अशे तुमचे ट्रॅडिशनल जे बिजनसीस आसा आसगांवचे तांकां वयर काडपा खातीर. आसगांव तुका हांगासर पयशेले काजी आंबे पणस हे तुका भरपूर लागता कित्याक हे तुका हांगासरले क्लायमेटूय बरें आनी तुका आमचे दोंगरूय बरें आहा भितून तुका काजी इतल्यो आहा जे प्लांटेशन लोक आतां पयलीं कित्याक प्लांटेशन करता काजींचे म्हणटकूच हे सगळे तुका आमचे लोकलूच हांगासर ते काजी काडप तेंचो रोस काडप आनी मागीर तेंचो सोरो करप हे तयार करताले. आयज ते उरोवंक ना कित्याक आयज प्लांटेशन तुका कमी जालां कित्याक खुबशे हे आसा ते कारण. ओके एक डिफॉरेस्टेशन एक म्हत्वाचें कारण आसा ताका. तर आनी एक तुमकां मुद्दो विचारचो म्हणलो जाल्यार हांगा बरे बरे इन्स्टिट्युशन्स आसा जे मागीर ज्ञान प्रसारकाचे आसूं वा फादर अग्नेलाचे आसूं व्हडले व्हडले इन्स्टिट्युशन मात जे बुनयादी शिक्षण आसा जे गांवांतल्या लोकांक खातीर प्रायमरी जे एड्युकेशन आसा तेजी स्थिती कशी कितें आसा गांवांत. आयज पळय हे जे व्हडले व्हडले हे येयल्या DMC येयल्या हे आमच्या फादर अग्नेल येयल्या पूण आजून तरी म्हाका आयकूंक येवंक ना ते आमच्या गांवांत जे जॉबां पळय कोणाक दिल्या जाल्यार आमचे लोक आहा पळय हे कॉन्ट्रेक्ट बेसीस दवरले हांकां हे आयज कोणी उलोवंक जाय हे जे सरपंच जाता जावं पंच जाता हेंच्यांनी ते उलोवन तेंचे फुलफील काम करूंक आसले. हांवें तरी पळयलां की आमचे भुरगे आहा ते आयज कॉन्ट्रेक्ट बेजीर आहा हांकां खंय फुडें व्हरकूच ना थंयसरूच व्हरोन ते स्टॉप केल्या. हांव जेन्ना म्हाका फाल्यां लोकांनी तर ही संदी दिली न्हू जाल्यार पयलें काम हांव तेंचें उलोवन तें सॉर्ट आवट करूंक एक ट्राय तरी करतलो. आनी तूं जर पंच मेंबर जालो तर ह्या वाड्यार तूं खातीर तूं कितें करतलो जो वाड्याचेर कितें बेजीक निड्स आसा.
वाड्यार पळय, आतां वाड्याचे म्हणटा उदकाचो प्रोब्लम आहा. इवन खूब जाणांचे ज्यो स्किमी आहा त्यो डोर टू डोर वचोंक त्यो आजून जावंक ना. त्यो म्हाका तेंच्या डोर टू डोर हांव वचोन त्यो स्किमी पावयतलो. इवन म्हाजेशीन कितें बरें जाता जावं खुबशीं कामां आहा जे थोड्या. आतां रोडाचो इश्यू आहा, रोडांचे परत काम आसा, परत आमचे कोणाक 3 फेज जाय जाल्यार ती कनेक्शन दिवपाक ते परमिशन दिवपाक रेडी ना. मग कांय गजाली आहा ते लोक सांगता आमकां, पण ते हांवें सांगलां थोडे दीस राव, जेन्ना म्हाजे हांव जिकलो नाल्यार इवन जिकोंक ना पासून जाल्यार हीं कामां तुमची हांव करून दिता. एक आतां आमच्या दर्शकां खातीर एक कितें फायनल संदेश कितें आसतलो तुजो, की तुका कित्या खातीर म्हणून आतां मारची? पळय, हांव म्हणिना की म्हाका वोट करा, पण हांव म्हणटा की हांवें कितें केलां. हांव गांवांक लागून हांव सदांच म्हाजें हें आसता की हांव नियम ना गांवांत. हांव सदांच म्हाजें 50-60% हांव गांवांत दिता, कित्याक हांव जें गांवांचें काम करूंक जाय पळय तें हांव सदांच हांव गांवां वांगडा आसतलो. कितलें तर तुमकां आतां तें आतां तुका खबर आहा, इलेक्शन म्हणटकूच पयशांचो वापर जातलो, परत तुका कसल्यो न्यू स्किमी येतल्यो, ह्यो सगळ्यो जातल्यो. एका कांय हें करूं नाका, ह्या अफवा सफवा सगळें जातलें, पण हेचेर कांय तुमी हें दवरूं नाका, कित्याक ह्यो इलेक्शना पुरतीत मागीर तुमकां कोण पळोवचना. हेचेर तुमी विचार करून वोट मार. हांव म्हणटा कितें, तुमी भायर सरा, वोट मारा, बरो कँडिडेट कोण आहा पळय ताकाच वोट मारा. तुमी कोणाकूय आज तुमी पयशे जाल्यार कितलेच लोकांक उतार दिला, पण ते फिलफील जावं ना. म्हणून हांव मागतां तुमचे कडेन की एक आस्कोकारांचे कडेन की तुमी भायर सरा, बरे हितून भायर सरा, वोट बरो मारा आनी सगळ्यांक हें करा. म्हणजे तुमी एक तुमचे आजगांव सांबाळपाक एक वोट मारा.